Psalm chapter 121 verse 5. सरेस्पोर तुजो राखणो तो तुका साबळी दिता. सरेस्पोर तुझ्या उजव्याक आसा. Isaiah chapter 43 verse 2. तूं उदकांतल्यान वेशी जाल्यार हांव तुजे सवें आसतलो. न्हंयतल्यान वेशी जाल्यार त्यो तुका बुडोवच्यो नात. उज्यांतल्यान तूं सोलशी जाल्यार तूं लासून वेसोनाय. उज्याच्यो जिबो तुका भस्म करच्यो नात. Psalm chapter 119 verse 68. तूं बरो आनी बरें तें तूं करताय. तुजे कायदे म्हाका शिकय. Psalm chapter 121 verse 7. सगळ्या वायटांतलो सरेस्पोर तुका राखतलो. तो तुजो जीव राखतलो. Psalm chapter 121 verse 8. तूं भायर भितर सरतना सरेस्पोर तुका राखतलो. आतां आनी सदांकाल. Psalm chapter 112 verse 1 and 2. Alleluia. जो मुनी सरेस्पराक भिवून चलता ताचे आदेश संतोषान पाळता तो बागी. ताची संतत पृथ्वीर बलिश्ट जातेली. प्रामाणीक मनशाच्या वंशाचेर आशीर्वाद पडतलो. Psalm chapter 18 verse 1 and 2. सरेस्परा हांव तुजो मोग करता. तूं मुजे बोळ. सरेस्पोर मुझे कडाप, मुझे कोटे, मुजो देव, मुजो सोडवंदार. मुजो देव मुझे कडाप. Genesis chapter 22 verse 17 and 18. तुजेर हांव आशीर्वाद घालतलो आनी मळबा वयल्या नखेत्रा परी आनी दर्याच्या वेळेच्या असलेल्या रेवे बरी तुजी संतत हांव वाडयतलो. तुवें म्हजी आज्ञा पाळ्ळी देखून तुजे संतती वरवीं संवसाराच्या राष्ट्राचेर हांव आशीर्वाद घालतलो. Psalm chapter 121 verse 1 and 2. पर्वताचेर हांव मुझे दोळे उबारतां. कैंत हांव नेता म्हजो आदार. सरेस्परात हांव नेता म्हजो आदार. ताणें रचला सर्ग आनी संवसार. Psalm chapter 23. जेजू बरो गवळी. सरेस्पोर म्हजो गवळी, कांयच म्हाका उणें ना. पांचव्या सरावाच्या मैदानाचेर विशय घेवंक तो म्हाका दिता. शांत उदका लागीं तो म्हाका व्हरता. म्हज्या आत्म्याक नवो जीव दिता. आपल्या नांवा खातीर तो म्हाका नितीच्या वाटेन चलयता. कलक्या फलक्यान हांव चलां तरी कसलेंच वायट हांव भियेना. कित्याक तूं मुजे सवें आसाय. तुजो दांडो आनी तुजे भेत म्हाका धैर्य दितात. म्हज्या दुस्मनाच्या दोळ्या मुखार म्हाका एक मेज तूं मांडताय. म्हजे माते तेलान मागताय. म्हजे पात्र भरून वत्ता. सगळ्या म्हज्या जिवितांत दया आनी मोग म्हाका खरेंच सांगात दितेली. सरेस्पराच्या घरांत हांव सदां काल रावतलो.